थळाव्यांच्या निषेधाक लागून सारमांचेर खण येरादारी 7 दीस थांबल्या उपरांत परतून चालू जाल्या। थळाव्यांच्या मागणीचेर कायमस्वरुपी लक्ष घालचे अशी मागणी दिवचल टिप्पर ट्रक असोसिएशनान सरकाराक आनी वाठारांत वावुरपी खण कंपनीक केल्या, जाका लागून तांचे एकमेव उदरनिर्वाह आशिल्ले खण आनी येरादारी सुटसुटीत चालू उरतली खंय। परत आहात अश्यो रिटेन केल्यो गाडयो आनी हो वेवसाय आमी चालू केलो, पूण चालू केल्या उपरांत 23-24 सानसून मोठ ट्रान्सपोर्ट चालू जालो खरो, म्हणून ह्या वेवसायाक मदीं जे कितें इंटरनल जे लोकांचे ग्रीवन्सीस आसता, प्रॉब्लम आसता, ताका लागून हो वेवसाय आमचो खंडीत जावपाक लागलो। आनी गेल्या 8 तारखेर जेन्ना हो थळाव्या लोकांनी जो सारमानस आसा पळय तेन्ना थळाव्या लोकांनी तेंच्यो कितें ग्रीवन्सीस आसल्यो सॉल्व जावना म्हणून तेंच्यांनी परत एकदा हो वेवसाय बंद केल्या उपरांत आमी जेन्ना तांकां सांगलें की आमची इतलीच एम आसली की हो वेवसाय जो आसा तो पूर्व नियोजीत म्हणजे कसलोच खंड पडना जालो, जर आतां रिज्यूम जाल्यार परमनंट हेजेर सोल्युशन येवचें आनी हो कायमचो जो कितें तेंचो जो परत जे येवन बंद चालू करता पळय हें आमकां कायमचें चालू जावचें। कित्याक तर ह्या वेवसायाचेर आमी निगडीत आसलेले लोक, आमचे ज्यो फॅमिली आसा त्यो फॅमिली ह्या वेवसायाचेर बांदील आसा आनी आमच्या वेवसायाक जेन्ना आमी हो हाताळटा तेन्ना आमकां ड्रायव्हरांक पळोवचें पडटा, मॅकानिकांक पळोवचें पडटा, स्पेअर पार्ट्सांक पळोवचें पडटा आनी मार्केटान आमकां जे कितें आमच्यो ज्यो गरजो आसा त्यो आमकां पुऱ्यो करच्यो पडटा। आनी अशा वेळार हें बंद चालू जाल्यार हेजी मोठी झळ म्हणटा ती ह्या ट्रक मालकांक पडटा। ताका लागून आमची एकूच मागणी आसली की जो कितें बंद चालू जाता पळय हें एकदां पूर्व नियोजीत परमनंट सोल्युशन हेचेर येवचें। एडमिनिस्ट्रेशन, मॅनेजमेंट तेंचे कडेन एकूच मागणी आसा की हो वेवसाय सुरळीत न बंद जाता हो चालू रावचो आनी आमचे जे कितें आमी जे कितें पयशे घालता बिजनसाक ते आमचे रिबेट जावचे। हो परमनंट सोल्युशन येयला आसा तेका आतां परमनंट म्हणजे कितें आमी तांकां इतले जेन्ना तेंच्यांनी बंद केलें तेन्ना एडमिनिस्ट्रेशनाक आनी मॅनेजमेंटाक आमी हेंच सांगलेलें की हें बंद चालू आमकां परवडपाचें ना। तुमी कितें आसा तो कोण जे स्थानीक लोक आसा कितें आसा तेंचे प्रश्न कायमचे सॉल्व करा आनी आमकां ह्या बिजनसाक जे आमी पयशे घातले ते आमचे रिबेट जावपाक आमकां सहाय्य करता। ट्रक आसा ते आमी घरा कडेन सांबाळून दवरले तशें की आयज ना सरकार फाल्यां केन्ना तरी चालू करतलो आनी हेजेर आमकां कितें ना कितें फुडें हेचो फायदो मेळटलो। आयज आमी सरकारा कडेन तशें जे आमचे मॅनेजमेंट आहा वेदांताचे तेंचे कडेन मागता की तेंच्यांनी जे कितें लोकांचे जे कितें प्रश्न आहा ते सोडपाचे आनी सुरळीत काम चालू दवरपाचें, जेणे करून लोकांनी आमकां सपोर्ट करपाक जाय हे ट्रकां खातीर। आनी जे कितें आमचे धंदो चलता जे आमचे ट्रकांचेर पोट भरता पळय ते सुरळीत भरोंक जाय, कित्याक ना जाल्यार आमी हे ट्रक चलना जाल्यार आमी कांय करूं शकना। आमचे अर्निंगू आनी जो आमचो लास्ट पोटाचो प्रश्न जो आहा ते ह्या ट्रकांनीच आसा। लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो, तसो हांव मॅनेजमेंटा कडेन मागता आनी सरकारा कडेन मागता आमकां सपोर्ट करचें। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, मनीषा जाधव आनी अरुण नायक।